सुदीन टवरीकर आसा ती डायरेक्टली सांगले की तेंचे कडेन कोऑर्डिनेट करून तुवें घेवपाचे फंडली घेताले ते पयशे ना। आज बसून म्हजेर कसलोच कितें ना, संबंद गोंयचे लोक वळखता। कॅश फॉर जॉब स्कॅम प्रकरणात संशयित असलेल्या पूजा नायक हाची पत्रकारांसमोर कबुली। मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचो जॉब स्कॅम प्रकरणात कसलोच हात नाशिल्ल्याचे पूजान स्पष्ट केला। गेल्या कांय म्हयन्यां सावन हे प्रकरण गोंयांत बरेच गाजिल्ले, मात पूजा नायक हांणी केल्ल्या खुलाशा उपरांत ह्या प्रकरणाक नवीन वळण मेळिल्लें आसा। मुखेलमंत्र्यांचो हात नाशिल्ल्याचे स्पष्ट करतनाच पूजान एका मंत्र्यांचेर गंभीर आरोप केल्ले आसा। त्याच प्रमाण 2 सरकारी अधिकाऱ्यांची नावां ताणें उघड केल्या। मंत्र्यानूच आपल्याक ह्या जॉब स्कॅमान हाडिल्ल्याचे पूजान मिडियाक सांगले। सुमार 80 लोकांक खंय पयशे दिवन काम मेळिल्ले, मात 2019 ते 2022 दरम्यान ज्या लोकांकडल्यान पयशे घेतिल्ले तांकां काम मेळूं नाशिल्ल्याचे पूजान सांगला। आपणें जें कितें सांगलां तें सगळें खरें आशिल्ल्याचो दावो पूजा नायक करता। दरम्यान ह्या बाबतींत हे राजकारण्यांचें कितें म्हणणें आसा जाणून घेवयात। अरे फाटी हमरे गुण करा फाटी रे असे फाटी रे हे फाटी रे तोंडान घाले असे फाटी रे फाटी हमरे फाटी हमरे ओसी आजचे सगळे राहता गांगी ओसी हमरे फाटी आज सकाळी आम्ही आज प्रेस कॉन्फरन्स अनाउंस केल्या उपरांत म्हाका एक कॉल आयलो एनॉनिमस आणि त्या कॉलान म्हाका रिक्वेस्ट केली की तुमकां एक कोण मनीस मेळपाक सोदता। सो तेन्ना ताणें सांगलें पूजा नायक। सो हांव पूजा कडेन तेन्ना उलयलो आनी हांव ताजे कडल्यान जाणून घेतलें कितें तें, आनी म्हाका एक गजाल कळ्ळी की वय कुशीक धरून फ्रस्ट्रेशन, एक तर ताका 2 चॉयसीस आशिल्ले, जीव दिवपाचो कारण ल्हान भुरगीं आसा घरा कडेन, किंवा सत्य भायर काडपाचें। आनी तें सत्य भायर काडपाचो ताणें ब्रेवली एक डिसिजन घेतलें की आपण सत्य उलयतले। आनी फाटले 2 दीस जाले ताजो हॅरेसमेंट जाल्ला, व्हरून थंय ताका बसयता आनी ताका दीस रात ते स्टेटमेंट चेंज करपाक जाता। सो हांवें ताका सांगलें की तुवें जर हें करता जाल्यार यू हॅव टू रेकॉर्ड युअर स्टेटमेंट बिफोर मॅजिस्ट्रेट। पण ताज्या पयलीं ते म्हणपाक लागले आपले प्रोटेक्शन कशें। सो आतां एकूच म्हाका विश्वास बसता तो आज मिडियाचेर गोंयच्या की हांगाच्यान जे वता ते लोक पळयता आनी नाव द गव्हर्मेंट will not harm her or the police will not harm her हाजेर विश्वास, कारण तुमचेर विश्वास दवरला, गोंयच्या लोकांचेर विश्वास दवरला। बाकी ताका कितें जें सांगपाक जाय ताणें स्वता तुमकां सांगचें। सो पुजा बाय खंय फुडें व्हरता अरे फाटिया रे सायडीक राव सांग हांव 24 अरेस्ट जाल्ले आनी एक म्हयनो सुमार हांव अरेस्ट जावन उरलेले। 4-5 कंप्लेन्स जाल्ल्यो म्हाजे। सो सांगपाचें म्हटल्यार की हांवें पयलीं हांव NGP ऑफिसान कामाक आसतालें इन 2012 पिरियडान। सो थंयच्यान थंय भिवू नाका तुजे बरोबर रावपाक आयल्या, भिवू नाका। थंय पयलीं हांवें थंयच्यान म्हजी पयलीं खूब कामां जाल्ली आसली, म्हणजे आनी कोणाच्या जॉबाच्या मॅटरांची पयशे घेवन जॉब दिवप चालू आसलें थंय। आनी जेन्ना 2019 मेगा बर्थडे येयली तेन्ना सुदिनान म्हाका, मिस्टर सुदीन टवरीकर आसा तेणी म्हाका, सुदीन टवरीकर आसा ती डायरेक्टली सांगले की आतां तूं तेंचे कडेन कॉन्टेक्ट कर कित्याक ही मेगा बर्थडे आसा। सो तुवें तेंचे कडेन कोऑर्डिनेट करून तुवें घेवपाचें म्हणून। सो मागीर हांव ती एप्लिकेशन म्हणजे कोणाक रिफर जावन म्हाज्या रिलेटिव्ज आनी कोण फ्रेंड सर्कल तेंचे कडल्यान ती एप्लिकेशना घेवन हांवें फुडें प्रोसीड केल्ली आनी तेजो एमावंट अरावंड 613 एप्लिकेशन्स आसली आनी 17.68 CR एमावंट आसा। सो तो एमावंट हांवें तेंचे कडेन पावयला, निखिल देसाय आनी उत्तम पार्सेकरा कडेन पावयला। सो म्हाजी रिक्वेस्ट आसा की म्हाका तो एमावंट परत मेळोन दिवचो म्हणून। आनी एविडन्सली म्हणचे जाल्यार म्हाजे कडेन म्हाजे मोबायल आसले, 2 नंबर आसले। तो एक मोबायल म्हजो बिचोले काडून घेतलेलो
पुलिसांनी आनी बिचोले पुलीस स्टेशन आनी एक आसा तो माटोळा एटेच आसा. पुलिसांक पयलीं तुमी स्टेटमेंट दिल्लो हय दिल्लो. पुलीस नांव म्हणटा नाव सांगलेलें तुमच्यानी मिनिस्टराचें बीन नाव सांगलेलें मिनिस्टराचें नांव सांगलें आसलें पण हेंची दोगांचीं नांवां सांगलें. पण तुका मिनिस्टरान हे केल्ले पयशे घेवपा खातीर? हय पयलीं तिणी सांगलेलें. पयलीं म्हजे जॉब्स इवन खूब जाणांक जॉब्स मेळ्ळेले सुद्दां. कितले जाणांक जॉब मेळ्ळेले? मातशें सांगलें मिनिस्टरान पयशे ते मातशें आसले जॉब जाल्ले पण ते सांगूंक शकना. पण कितले जाणांक पयशे दिवन जॉब दिल्ले तुमी? 80च्या वयर आसले. 80 भुरगे. आणि हे खंयच्या डिपार्टमेंटातले सांगू शकता? डिपार्टमेंट अशें आसले वेरियस डिपार्टमेंट आसले. पण कोणाकूच अजून मेरेन जॉब लागूंक नासलो? ना आफ्टर 2019 to 22 सुद्दां एप्लिकेशनां घेतलेली न्हू तेंचो जॉब कोणाकूच मेळना. अशें तूं एकटेच आसा पयशे घेवपाक आनी कोण कोण आनी खूब जाणां आसा. खूब जाणां आसात. ती खंयसरली सगळी? ते थोडी जाणां अरेस्टूय जाल्लीं खूब कडलीं आसात. बट ती कितले जाणां आसा सगळे जाणां? आमची 9 जाणांची टीम एक्चुअली. ओके. सो आनी हांवें तांकां रिक्वेस्टूय केल्ली येयात म्हणून म्हाज्या वांगडा पण ती येवपाक रेडी ना. अरेस्टूय जाल्ली ती सेम टायमाक हांव अरेस्ट जाल्ले तेन्ना. तो टोटल अमाउंट धरून 17 कोटी आहा तो? ना हो फक्त म्हाजो. आनी तेंचो कितलो आहा टोटल? नुकरा. काल ती कितली एप्लिकेशन आहा? ती कितली प्लस आसा. ती कितली एप्लिकेशन आहा? प्लस आसा. ना टोटल एप्लिकेशनां सांगूंक शकना. तेन्ना मेगा पार्टी आयकलें आसतलें की म्हणजे 4000 जॉब 6000 जॉब मागीर 10,000चेर सुद्दां अनाउन्समेंट जाल्ले ते. काल पोलिसांनी जे सांगले पळय पुते की ते फ्लॅट बी तशें कांय ना आनी जॉब्स कॅन बी कांय ना म्हणून सगळे फोटो उलयला म्हणटा पुलीस. जॉब्स तुम्ही तो फ्लॅट सांगिल्लो पळय पुलीस म्हणटा तशें कांय मेळूंक ना. फ्लॅटान हांव थंय सोडून दितालें पण आतां ते म्हणटा की थंय IHMचे कितें तरी आसा पण आमी थंयच दिल्या. हय थंयच दिल्या. तुमी तिका कोणाक मेवले एका मेवले ऑफिसराक मेवले तिंगा पयशे ऑफिसान कामाक? हय ते पयशे ऑफिसराक मेळ्ळे. हय तुम्ही नांवां काडल्या तेच ऑफिसर तुम्हाला थंय आशिल्ले? तुम्ही ऑफिसराच्या हातीन पयशे दिले ते? हय फंटली घेताले ते पयशे. लास्ट केन्ना दिल्या? 2022. तेच फ्लॅटान? हय थंयच दिल्या. पुलीस मिसगायड करता कित्याक पुलीस ना म्हणटा तेंचे इन्क्वायरी केल्या तेंच्या इन्क्वायरीन काय मेळूंक ना. बेसिकली ताणें म्हाका सकाळीं सांगले प्रमाणे ते म्हणटा की आपल्याक आपयता बसयता 7 पर्यंत बसयता आनी अशेंच जाल्लें म्हणून म्हणटा. आता तुम्ही 2 दीस येयल्ली क्रायम ब्रांचान तेन्ना तुम्ही सांगूंक नासलेले तांकां? सांगलेलें सगळें. म्हणजे आता SP फोटींग उलयता म्हणटा? हांवें खरें आसा पळय ते सगळें सांगलेलें आसा. तुम्ही सांगला की सीएम हितून इन्वॉल्व ना ते सारखी गोष्ट. सीएम हितून इन्वॉल्व ना कोणूच ना सीएम. काल जे पोलिसांनी सांगला ते सगळे फोटो म्हणटा तुम्ही? हांवें कितें म्हाजें खरें आसा पळय तें सगळें सांगलेलें. ते सगळं तुम्ही SPक सांगलेले म्हणजे तुमचे पण तुमचे कडेन एविडन्स असो कितें आहा की तुम्ही? म्हाजे कडेन आसलो तो बिचोले मोबायल काडून घेतलेलो न्हू तेजेर आसलो 2 व्हिडिओ क्लिप्स आसले तेजेर. तो मोबायल ऑलरेडी बिचोले काडलेलो घेतलेलो मागीर ते म्हणटा बिचोलेच्यान माटोळा दिलो म्हणून आमी पण माटोळाच्यान म्हाका रिटर्न तो मेळना मोबायल. तू जॉब संघ पडपा खातीर सगळ्यात जिम्मेदार कोण आसा मंत्री काय ऑफिसर? म्हणपाक गेल्यार मंत्रीच आसा कित्याक तेणी तेंचे कडेन ह्या वेव्हारान पयलीं तेणीच हाडलेलें म्हाका. तेणी तुका अप्रोच केल्ले? सुदिना तेणी हाडलेलें. आणि बाकीची जी चेडवां आहा तांकां तेणी ते केल्ले काय? ना ढवळीकरान तुका पर्सनली कॉन्टॅक्ट केलो काय आनी तुमचेर एक एलिगेशन केलें की तुमी ते मिडियाक इकते गेले न्यूजपेपर इकते गेले म्हणून ढवळीकरान तुमी म्हणटा ते एलिगेशन म्हणटा. म्हाजें फायनान्शियल कंडिशन अशें ना की हांवें म्हाज्या भुरग्यांक सुद्दां घरा बशिल्लें आसा सो मिडियाचे तर विकते घेवपाचो प्रश्न. ढवळीकरान तुमकां पर्सनली अप्रोच केल्ले काय आनी कोणा कडल्यान? एक मिनिट थोडं. Police has taken the view very seriously. आज बसून म्हजेर कसलोच कित्याक ना. हांव बरे तरेन आज पसून लोकां कडेन वागला. सबंद गोंयचे लोक म्हाका वळखता, म्हजे फॅमिलीक वळखता, म्हज्या बापायक सगळ्यांक वळखता. सो देर इज नो क्वेश्चन. पोलीस हॅज आस्क्ड फॉर 14 days. Let police come with 14 days result. मागीर हांव तुमचा टार्गेट करता कोण?
कारण प्रेसिडेंटांनी म्हणलां अशें की पक्षाक टार्गेट करता म्हणून कोण तरी. तुमच्या ऑफिसान सर काम बीन करताले ते सर, तेंच्यांनी सांगला की तुमच्या ऑफिसान आसले म्हणून कामाक ते. म्हज्या ऑफिसांत कोण ना. म्हज्या ऑफिसांत जर कोणी काम करताले फायनान्सा आनी अकाउंट्सांतल्यान पेमेंट जाता तांकां, तातूंत वचून पोलीस चवकशी करता. ओके. म्हज्या ऑफिसांतल्या सगळ्या स्टाफाक फायनान्सांतल्यान पेमेंट जाता, अकाउंट सेक्शनांतल्यान. आमी बील फायनान्सांत धाडटा, फायनान्स अकाउंट्सांतल्यान डायरेक्ट पेमेंट करता. निखिल एडवोकेट. पूजा नायकान आज स्टेटमेंट घेतले आणि तितून PWD मिनिस्टराची नांवां घेतली आणि त्याने म्हटलं की आपण जेन्ना MGP ऑफिसांत कामाक आसले तेन्नाच्यान हे सगळे जॉब काम नाशिल्लें ते केन्नाच ऑफिसांत नाशिल्लें. ते कितें सांगता ते ताकाच खबर. आनी इन्व्हेस्टिगेशन चालू आहा न्ही, कंप्लीट जावन न्ही मरे. पूण तुमी पक्षाचे हांव घेता न्ही मिटींग आनी तुमकां आपयता न्ही पक्षाचे. ते केन्ना कामाकूच नाशिल्ले रे MGP. शी इज डिस्टर्ब. तुमकां दिसना शी इज नॉट शी इज डिस्टर्ब. ते कितें शिकयता तें उलयता अशें दिसता. मुद्दाम टार्गेट करता म्हणटा कोण तरी शिकयता. तुमच्या पक्षाक आणि तुमच्या मिनिस्टराक मुद्दाम टार्गेट करपाक लायला की कितें हें सगळें सत्य आतां. पण 8 दिसां येतलें न्ही भायर. क्रायम ब्रँच पळय क्रायम ब्रँच पळय न्ही इन्व्हेस्टिगेशन चालू आहा. ते इन्व्हेस्टिगेशन जालें की सगळें भायर येतलें न्ही. त्याच्या नंतर उलोवं पाहिजे. तेंच्यांनी म्हटलें ऑफिसानूच इंट्रोड्यूस केला म्हटलें. अरे ऑफिसांत ते नाच जाले केन्ना अशें कितें रे. 2009 ते आज पर्यंत कोणूच त्या नांवाचें कोणूच ना. ऑफिसांत आशिल्लो तो आमचो एक्स कमिशनर लेबर एंड एम्प्लॉयमेंट म्हार्दोळकार. तो 9 ते 2022 आशिल्लो. ताका विचारप तो येतलो सांजचो तुमकां आपयता. ऑफिसांत आसपाक जाय न्ही अशें खोटें उलोवन त्यांची चाल कितें कोणाची कितें आसा ती आमकां खबर ना. फुडें जातली. कित्याक टार्गेट करता काय दिसता तुमकां? खबर ना आमकां न्ही. आमकां कांयच खबर ना. वी आर इनोसंट. पूण तुमी शोधला इतले एज अ पक्ष तुमी शोधला इतले ह्या गजालीचो कसल्या आमकां पक्ष मदत ते आसा की ना. आतां म्हज्या स्टाफा आपूण क्रायम ब्रँची जुने स्टाफा ते गेल्या मरे. ते आसा की ना रोल मेलाचेर आसा कितें केलां केन्नाच ना न्ही. तुमची सायड फूल क्लियर आहा म्हणटा तुमी? फूल क्लियर आहा. ते ऑफिसांत काम करूनाशिल्लें केन्नाच काम करूनाशिल्लें. हें नवें ऑफिस घेतलें ते पयलीं ताणें कितें म्हणलें 2009 आपूण आशिल्लो 2009 आमी तें ऑफिस घेवना. 2012 आमची सेल डीड जाल्या. मागीर ताणें कितें तरी म्हणलें 2019 कितें आपूण पयशे दिल्या. 2019 आमी सरकारान ना 2022 पर्यंत. हाव इट मॅच एंड हू हॅज मॅच इट लेट इट कम फॉरवर्ड नो. मुद्दम टार्गेट करतात. ऑफकोर्स इट इज लायक दॅट न्ही. तुम्ही विचार करा. 80 जाणांक कामाक सुद्दां लायला म्हणटा ते. खंयचेर 80 जाण तो नासतना PWD मिनिस्टर. ताका तुमी विचारप बरें आशिल्लें 80 जाणांचें नांव तरी दी म्हणून तुमी विचारप. तिणें विचारलेलें ती म्हणटा आपूण तें सांगपाक शकना. जालें. शी हॅज बीन यूज बाय समबडी मे बी. अरे आमचे कडेन ना कामां आसल्या कामां आसून सांगपाक कितें जाल्लें सांग पळय म्हाका. कामां नाच चलते MG ऑफिसांत कामाकूच ना. एकलोच आशिल्लो हांव रत्नाकांत म्हार्दोळकार आनी मागीर ताणें एक चली घेतिल्लें हांव कितें पळय तेचें प्राजक्ता घोडकेकर काय कोण तेचेच ऑफिसांत आशिल्लें. आनी ऑफिसांत आमचें कोण नाशिल्लें. आमच्या ऑफिसांत कसलोच वेव्हार जायना. फक्त थंय आमी मिटींग आसले येता. ओके थँक्यू.